हाय, आयज म्हज्या मिनी व्लॉगाचो डे 12. आयज म्हाका सकाळीं उठपाक मातसो लेट जालो. उठले तशें बेगीन केक कट केले आनी केक करपाक स्टार्ट केलें. हे केक म्हाका शॉपार दवरपाक जाय आसले. पयलो हो ब्रावन कलरान केलो आनी ताका सुंदरशी ड्रिपींग दिवन असो रेडी केलो. दुसरो केक हो पर्पल आनी व्हायट कलरान केलो. हे दोनूय केक हाफ केजीचे आसले. मागीर म्हाका आसली एक 2 kgची ऑर्डर. हो बर्थडे केक आसलो. हो केक 2 लेयरान आसलो. ताका कट करून बेगीन क्रम कोट करून सेट करून दवरलो. तितले म्हणसर आनी एक हाफ केजीचो केक ब्लू कलरान रेडी केलो. हे आसले ऑर्डरीचे स्लायस केक. सगळे पॅक केले आनी शॉपार येवपाक भायर सरले. भायर यो जाल्यार पावस वचसर रावले. इतल्यान म्हजी नजर ह्या काळंगाचेर गेली. पावस गेलो तसो हांव पावलें शॉपार यो जाल्यार मम्मी सिरियल पळोवंक बिजी आसली. तितल्या म्हणसर हांवें एक आयस्क्रीम खाल्ली. मागीर हाच्या वांगडा थोड्यो गजाली सांगल्यो आनी हांव आयलें